चिमला युनिटी मॉल सुवातेर तोया तळ्याचो प्रभाव क्षेत्र थारावपा खातीर सर्वेक्षण चालू जालां। NIO, GTDC, वेटलँड ऑथॉरिटी, बायोडायव्हर्सिटी बोर्ड आनी हेरांचे अधिकारी थळाव्या लोकां सयत व्यापक सर्वेक्षण करतात। ह्या सुवातेर युनिटी मॉल जातलो काय थळाव्यांच्या विरोधाक तेको दिवन सरकार हो प्रकल्प स्क्रॅप करतलो, वेळच सांगतलो। Survey is going to go on for 3 days or 2 days maybe, I don't know. So in the middle somewhere sometime. The inspection will be of the area here. Entire area. See, it will be a mutual understanding inspection. What all grievances the villagers have been put forward to the Honorable CM, entire grievances we are to consider. That's what is the scope of the work. And thereafter whatever they have said will be considered. सैमाची नासाडी करपी आनी तयार आपलो ताबो मेळोवपी सरकाराच्या युनिटी मॉल प्रकल्पाक चिंबलकारांचो खर निषेध आसा। कितलेशेच दीस जाले चिंबलकारांनी आंदोलन करून सरकाराक जागे केल्ले। मुख्यमंत्र्यान रातीकडेन आंदोलन सुवातेर येवन थळाव्यांच्यो मागण्यांचेर चर्चा करून तांकां थाकाय दिवपाचें आश्वासनय दिल्लें, पूण उपरांत हो प्रकल्प स्क्रॅप जावचो ना अशें सांगतकच थळावे आनी फुर्योज जाले। चिंबल येवपी प्रकल्पाक विरोध करून गोंयकारांनी एकवटांत येवन गोंय राखपाचो उलो चिंबलकारांनी मारिल्लो। गोंयांत प्रकल्प हाडून गोंय काबार केला। आदी वेटलँड म्हूण जाहीर करतात, उपरांत ताचो इबाड करतात। थळाव्यांनी आंदोलनात तिडक उक्तायिल्ली। 2018 वर्सा रोहन खंवटेन IT मंत्री आसतना चिंबल कदंब पटाचेर आशिल्ल्या तळ्यार IT पार्क हाडपाचो यत्न केल्लो। त्या वेळार ह्या प्रकल्पाक लागून पर्यावरण आनी तळ्याक धोको निर्माण जाता अशें सांगून संबंधीत थळाव्यांनी हो प्रकल्प फाटीं उडयिल्लो। आतां सरकाराक त्याच सुवातेर युनिटी मॉल हाडपाचो आसा। प्रकल्पाच्या सुवातेर आतां सर्वेक्षण चालू आसा। 2 ते 3 दीस हे सर्वेक्षण चलतले अशें खुद्द अधिकाऱ्यांनी सांगले। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकार।